नमस्कार. अंतरिक्ष अप अप अँड अवे या कार्यावळीत तुमचो सगळ्यांचो येवकार. आंतरराष्ट्रीय भुंये दीस म्हणजे इंटरनॅशनल अर्थ डेच्यो हुनोनीत सगळ्यांक परब्यो. संवसारभरात 22 एप्रिल हो दीस खूप महत्वाचो. त्या दीस इंटरनॅशनल अर्थ डे मनयतात. आमच्या पुराणात सुद्धा सांगला की भुंयेबद्दल इतले आदरान उलयलां. समुद्र वसने देवी पर्वतस्तन मंडले विष्णू पत्नी नमस्तुभ्यम पादस्पर्श क्षमस्तु मे. आणि मनीस असो सदांच तिका प्रार्थना करता की म्हाका नाइलाजान म्हाका आनी दुसरो उपाय ना, तुजेर पांय दवरून चलचें पडटा, हेंच सगळ्यान व्हडलें पाप, म्हाका क्षमा कर देवी अशें आमी तिजे कडेन सदांच क्षमा मागतात. पूण हे पृथ्वीचें आमी आज कितें केलां, आज कितें दुर्गती केल्या. हो प्रोग्राम आमचो अंतरिक्ष अप अप अँड अवे. आमी वयर नक्षत्रांचेर वतात, स्पेसान वतात, रॉकेटान बसून वतात. पण जर आमचें घर पृथ्वीच सारकी ना जाल्यार आमी परत कोणा कडेन येवपाचें. त्याच संदर्भात आयचो हो कार्यक्रम आसा. आयची कार्यावळ अर्थ डेची आसा. आनी आज आमी एक सामके आगळे वेगळे म्हणटा ते एक व्यक्तिमत्व हांगा आपयल्लें आसा आज भासाभास करपाक. तुमकां अजाप जातलो जर हांवें सांगलें की आज आमचे बरोबर एक डॉक्टर आयिल्ले आसात. ते फिजिशियन, तांचें हॉस्पिटल आसा, पूण ते आमचे बरोबर अर्थ डेच्या संदर्भात उलयतले. जॉग्राफी न्ही, तांचो सब्जेक्ट एस्ट्रॉनॉमी न्ही, तांचे सब्जेक्ट पोल्युशन आनी ग्लोबल वॉर्मिंग न्ही, पण तांचे विचार कितले सुंदर, कितले निवळ आनी आयचे गरजेचे ते आमी पळयतले. आमी येवकार करया आमच्या स्टुडियोंत आमच्या ह्या कार्यावळीन दोतोर केदार पडते. नमस्कार दोतोर. नमस्कार. प्रुडंटान तुमचो येवकार आसा. आमच्या अंतरिक्ष अप अप अँड अवेन तुमचें स्वागत आसा. थँक्यू. तर आतां तुमकां दिसतलें की कितें हांगा हॅलो डॉक्टर बी चालू जालां काय म्हणून. तशें कांय ना, तो प्रोग्राम न्ही. आज आमचो अंतरिक्षूच प्रोग्राम आसा. डॉक्टर हांगा आयिल्ले आसात एक दुसऱ्या अर्थान. दोतोराचें इंट्रोडक्शन करपा म्हणल्यार तांची पणजे हांगा हॉस्पिटल आसा, डॉक्टर केदार्स इनफर्टिलिटी अँड गायनोकॉलॉजीचें हॉस्पिटल आसा. ते एकदम यशस्वी, आपल्या ज्या प्रोफेशनान एकदम यशस्वी, एकदम बिझी. सकाळीं 9 ते सांजचे 11 पर्यंत तुमकां ते अपॉयंटमेंट घेतल्यार सुद्दां एक एकदां मेळचे नात, इतले बिझी मनीस ते. पूण ते तातूंतल्यान सगळ्यांतल्यान टायम काडून आमचे कडेन आज आयल्यात आमचे कडेन पृथ्वी बद्दल आमकां सांगपाक. दोतोर केदार MBBSन सामके फामाद. 1979 तांकां MBBS गोल्ड मेडल मेळ्ळां आनी 1984 तांकां MD गोल्ड मेडल मेळ्ळां. तर दोतोरा कडेन आमी भासाभास सुरू करया. सुरवेक म्हणल्यार आज तांचे येवपाचें हांगा प्रयोजन अशें आसा. तांची दोतोरकी सो तांकां थोडोसो वेळ मेळटा, फ्री टायम मेळटा, तेन्ना तांणी एक सुंदरशी एक वेगळीच तरेची एक संस्था काडल्या. ताका वन वर्ल्ड सोसायटी अशें तांणी नांव दवरलां. ते वन वर्ल्ड सोसायटी बद्दल आमचे भुंयेची जी आमकां समज आसपाक जाय ती समज ते लोकांक दिवपाक प्रयत्न करतात. तांचे बद्दल ताजोच आज भासाभास करतले. वन वर्ल्ड, ही वन वर्ल्ड सोसायटी कितें हें हांव दोतोरा कडेन विचारूंक सोदतां. डॉक्टर, ही कन्सेप्ट जी आसा वन वर्ल्ड ही एक्झॅक्टली कितें आसा? थँक्यू फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर कॉलिंग मी हियर. आणि तुम्ही म्हणले तसे पृथ्वीक नमस्कार करून हांव स्टार्ट करता. वन वर्ल्डचो कॉन्सेप्ट असो आसा की इट इज एक्चुअली अ रियालिटी, पण आतां ताजो कॉन्सेप्ट जाला. कित्याक जे रियालिटी आसा ताचो आमी आतां कॉन्सेप्ट करून उडयला. आमी जर विचार केलो केअरफुली जाल्यार आमची पृथ्वी, आवर अर्थ इज सो ब्युटिफूल, इज सो फॅन्टॅस्टीक, इज सो पॅनोरॉमीक दॅट इट इज अनबिलिवेबल. आमी सगळे हॉलिडेक वता, समुद्रा कडेन पळयता, स्नो पळयता, आनी वी लूक ॲट द माउंटन्स, वी लूक ॲट द ग्रीनरी अँड वी एन्जॉय इट. इट इज सो प्रिटी. बट अनफॉर्च्युनेटली टुडे the earth has got a disease called division. बरोबर. And this division is really killing it. And the two, either viruses or bacteria, whatever you want to call them, are nationalism and fanaticism. Resulting unfortunately into countries. And today we are not short of 194 or 196 countries if we include the smaller administrative lists. Absolutely. We have divided it into so many parts. Barabar. And then what has happened because of that? It has resulted in total chaos. Yet we are causing so much chaos. And this chaos is happening only because we have divided the world into so many countries. Correct. But if you go back 10,000 years in time, there were no countries. No countries. And peace prevailed. Barabar. So why don't we proceed towards that? Yeah. Drop the borders and make one world. This is the concept of one world. हय दोतोर, तुमी सारकें सांगलें. ते वन वर्ल्ड हें तुमी जें उलयलें ताजे वयल्यान म्हाका अशें दिसता की वन वर्ल्ड हाजो तुमचो कन्सेप्ट आसा वननेस, म्हणजे लायफाची जे आमचे इतले लायफ फॉर्म्स आसा तांची एकठांयपणां, तांचे एकत्रीतपणां, वननेस ऑफ लायफ हाजे बद्दल तुमी म्हाका कितें तरी सांगात. वननेस ऑफ लायफ हो तुमी कन्सेप्ट काडलो, हो कन्सेप्टाचेर आमच्या दर्शकांक कितें तरी चड म्हायती दियात. आतां कशें आसा की आमी जर इफ यू लूक ॲट द लायफ इन इट्स ओन सिस्टम, इट इज एन एंटायर फॉर्म ऑफ एनर्जी
long time ago when Earth was thrown out of sun in the form of a planet which was a ball of fire. Okay. It ultimately cooled down and this lovely atmosphere of air, water, earth and a temperature of body temperature like 37 degrees was created for Earth to form its life form. But we are now distorting it like this is a dog and that is a cat and I am a human being and we are dividing each ourselves psychologically. In reality it is not so. If you go to the jungle and if you look at a lion, he is not going to say that I am one form and you are another form. But human beings always differentiate. And then they keep on dividing themselves away from nature and do activities which tend to destroy each other. Little realizing that all our sort of actions, our tendencies towards destruction of earth, pollution and contamination that we do, whether it is physical, social or in reality of the environment, is destroying a large number of species. We have to realize that some species are called keystone species. And these species, if they disappear, in fact the human species itself might disappear. There are bacteria. They form indirectly a keystone species. If there are no bacteria or saprophytes on which human beings depend, which sort of manufacture various vitamins in our body and keep a balance of our body, if they are destroyed, probably the human species will be destroyed. I believe that even the rodents are a big keystone species, like rats. Yeah, absolutely. But if they are not there, they are not there in the gutters, if they are not there to get rid of all the microbes that they get rid of and probably corrode the soil so that more plants and trees can grow, maybe the human beings will be आमच्या आंगान भितर कितले ऑर्गॅनिजम्स असतात कंटिन्युअसली आमी म्हाका दिसता दोतोर जेन्ना हे न्ही आमच्या आंगान कितें तरी ऑर्गॅनिजम ना ते आमी प्रोबायोटीक कितें तरी ट्रिटमेंट घेतात न्ही अशें कितें तरी ट्रिटमेंट आसा ते एक्झॅक्टली अँटीबायोटीक घेतले आणि जर आमच्या गटान जे बॅक्टेरिया असतात जे बेनिफिशियल बॉडी बॅक्टेरिया असतात ते जर डिस्ट्रॉय झाले जाल्यार आमी प्रोबायोटीक घेऊन ते ट्रिटमेंट वाडयतात सो दिस वे वी हॅव टू लुक एट एव्हरी ऑर्गॅनिजम ॲज एव्हरी लिव्हिंग थिंग ॲज आवर ओन अँड इट हॅज अ राईट टू लिव्ह so that no species is destroyed, and most importantly we have to see that no human being is destroyed. Correct. But this is what we are doing across borders all the time, and that is why we have to think of life as oneness. Earth as oneness. दोतोरान सांगिल्ल्या भशेन लायफ थ्रायव्स बट डजंट डिस्ट्रॉय, डजंट डिवायड. सगळ्या प्रकारचे हांगा लायफ फॉर्म्स आमच्या पृथ्वीर आसा पण कोणूय डिवायड करना, कोणूय डिस्ट्रॉय करना, कोणूय वातावरणाची वाट लायना. फक्त मनीसूच जो असो एक क्रिचर आसा म्हणल्यार येता, एक अशी शक्ती आसा जो फक्त डिस्ट्रॉय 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 हेंच काम करता. तर फुडें वचया. दोतोर आतां आमी जर हे वननेस ऑफ द वर्ल्ड हो कन्सेप्ट तुमचो आसा तो पळयलो जाल्यार म्हाका दिसता हिस्ट्रींत केन्नाय हो कन्सेप्ट म्हाका असो वननेस असो केन्नाय हांवें पळयल्लोच ना. जे हांवें हिस्ट्री स्कुलान शिकला, कॉलेजीन आमी शिकतात तातूंत सद्दां राजे आशिल्ले, डिविजन आशिल्ले. सो अर्थाक म्हणजे कॉन्सेप्ट अर्थार आसा काय केन्नाय अशें म्हाका केन्नाय तुमी म्हणटात तें अजाप दिसता. इज देर एनी आयडिया दॅट देर इज वन वननेस ऑन दीस प्लॅनेट? आसा तसो कितें तरी वननेसाचो? हिस्ट्री कितें म्हणटा? हांवें तशें बरोच एक्सप्लोर केला. एक्चुअली एक सिमिलर कॉन्सेप्ट आसा ड्रीम वर्ल्ड म्हणून. इफ यू गो टू द नेट अगेन यू कॅन सी दॅट. आणि दे ऑल्सो एक्सप्रेस अबाउट वन वर्ल्ड आणि वन गव्हर्मेंट, वन करन्सी अक्रॉस ऑल नेशन्स. And this is just an idea which is put on the net, but I don't know whether they have practically got an office or which works for that. And the reactions to it are so innumerable, indicating most of them try to say that no, it is never possible because conflict is inherent in the human mind. मनशाचो नेचरच झगडपाचो. Exactly, and therefore he will end up dividing. What is the point in uniting? Correct. This is the kind of attitude which most sites have shown. I don't believe in that. I believe in the wholesomeness and goodness of human beings. And I'm sure one day they will realize that it is good to unite and be happy, make others happy, and that will only be possible through making of a one world. वन वर्ल्डाचे सुंदर कन्सेप्ट दोतोरान आमकां सांगले. पण आतां एक आमचो स्टोरीचो टायम आयला. एक आज स्टोरी आमच्या दोतोरूच सांगतले. ह्या पृथ्वीचेर कशे डिविजन्स जाले, हे पृथ्वीचेर कशे डिविजन जाले, केन्ना पासून चालू जाले. जेन्ना मनीस आदिमानवाच्या रुपान ह्या पृथ्वीर आयलो तेन्ना कांय डिविजन नाशिल्ले, पूण ते डिविजन कशे जाले आसतले, वॉट लेड टू द फॅक्टर्स, हे आज तुमी आमकां आमच्या दर्शकांक मातशें सांगात. हांव एक प्रिसायज स्मॉल कन्सायज मेथडान सांगता, पण कोणाक जर डिटेल्स जर जाय जाल्यार दिस वॉज वन ऑफ द बेस्ट बुक्स ऑन द हिस्ट्री ऑफ द वर्ल्ड. And this history of the world is a very beautiful book by Overy. Richard Overy. Yeah, and it gives fabulous details of how the system has come to be. Okay. A long time ago, say 10,000 or 15,000 years ago, a human being was like a nomad.
He was moving, भटकतालो, like tribal. Tribal. And then he decided to tame vegetation. See, we are talking about taming animals, but he started taming vegetation. The first of the vegetations that could be tamed and grew, human beings grew, were like wheat, rice, maize, and various cereals. धान्य. ते तो tame करपाक लागलो. Taming is, otherwise he was eating only wild things. Wherever he went, whatever was there. चडशे हंटिंग करतालो. करतालो. आणि मी म्हणतात की एस्ट्रॉनॉमी लेड टू द सिव्हिलायझेशन. पण सिव्हिलायझेशन आता म्हाका अर्थ तुम्ही सांगितलं परत चिंतचो पडलो की आम्ही म्हणतात की मनीस केन्ना सेटल जालो जेन्ना तो आकाशाकडे पळोवपाक लागलो ताका वेदर कळ्ळें, सिजन्स कळ्ळें अँड एग्रीकल्चर स्टार्टेड. एब्सोल्युटली. सो देन द सिव्हिलायझेशन प्रोसेस स्टार्टेड. कित्याक जेन्ना टेमिंग जालें तेन्ना मागीर ताचे कडेन गंव तांदूळ वाडूं लागले. मागीर हे खंय दवरपाचें अशें जालें न्ही. सो 4-5 फॅमिलीज बरोबर येवन ताणें मागीर ते एग्रीकल्चर करपाक स्टार्ट केली. ते धान्य सगळे दे वर कलेक्टिंग द grains. Then they had to store it. Once they started storing this, the massive accumulation tendency started, which was the first perversion. See, ultimately this is all born out of preservation, survival of the fittest. There is nothing wrong with it. Every species has got it in its own genes, in chromosomes. But now we started becoming pervert. We started storing more than what we needed. आजच्या दिसाक जाय त्याच्याकूय चड accumulate करूंक लागले. इतलेच न्ही, we started storing it for years. That is why we wanted storage tanks. Then these had to be protected because somebody else would take it. And therefore we made walls. When we made walls, these small families made villages. Villages turned into towns, towns into cities, cities into countries. And now we are in the mess that we are in. डिव्हिजन जायत गेले आणि पृथ्वी वांटत गेली. पण आता मातशें एक विसाव घेवपाचो वेळ आयिल्लो आसा. आमचो भासाभास असोच चालू रावतलो. पळयत रावात आमची कार्यावळ अंतरिक्ष अप अँड अवे. परतून एकदा येवकार आमच्या ह्या कार्यावळीत. आज आंतरराष्ट्रीय भुंयेचो दिसाचे आमी स्पेशल एपिसोड केला. 22 एप्रिलाक पुराय संवसारांत इंटरनॅशनल अर्थ डे आशिल्लो आनी आमी आतां तो आमच्या प्रुडंटान सेलिब्रेट करतात. आमच्या बरोबर आसा गोंयचे नामनेचे दोतोर केदार फडते आनी आमी भासाभास करताले वन वर्ल्ड म्हणजे एक भूंय ह्या कन्सेप्टाचेर. तर फुडें वचपाक दोतोर हांव तुमकां अशें विचारता, ही दी वन वर्ल्ड तुमी आमकां आयडिया दिली एकदम सुंदर आसा. म्हाका दिसना की कोणूय दर्शक असो उठून सांगतलो की म्हाका वन वर्ल्ड नाका, म्हाका डिव्हिजन जाय. सगळ्यांक आमकां तेंच जाय. मुळांत आमचो स्वभावूच तसो आसा, वी आर वन. पूण ही आयडिया जी आसा ही सगळ्यां कडेन आसतली, पूण तुमचे कडेन ही भायर सरली. तुमी ताजें एक फॉर्मेशन केलें, एक सोसायटी केली, एक एकठांय करपा प्रयत्न केलो. सो हे वन वर्ल्ड सोसायटी हाजो हो कन्सेप्ट आसा हो आनी खंय आसा पृथ्वीचेर, म्हणजे एनीवेअर एल्स हॅव यू हर्ड ऑफ दीस कन्सेप्ट? आय हॅव नेवर हर्ड ऑफ इट. Yeah, even I have not directly heard about such a concept or a society which is helping people to think in the lines of such a happening. One world concept is not an easy concept to handle, nor is it something that is going to happen immediately. If at all it happens and we start working on it now, start sowing the seeds, the trees will probably take a few hundred years to grow and the fruit will probably come in few 500 years maybe. Correct. But that doesn't mean that we should not start sowing the seeds now. Right now, if you try to think about it, there will be a violent rejection of it because everybody is so used to the countries and the chaotic system that is going on. But this concept started in my mind way back in 1979 when I had just finished my MBBS. I was sitting on the terrace of our apartment on Altino, and in relation to the stars, I was really watching the stars and the pretty earth and the stars and the universe that exist around us. And the thought that crossed my mind was, when I had finished MBBS, was that I learnt to fight disease and sort of morbidity, and the death that happened was the saddest part. Which happened. खूप लागचे म्हणजे मरण. The concept of death is always with you. Yeah. पण ते जेन्ना टायमिंग असता त्याचो, I mean, nobody wants to die. But supposing somebody grows to 100 years and then dies, it is an acceptable phenomena because nobody is going to live for 300 and 500 years. But if it happened in a youth, a very young person, somebody who is agile, active, skillful, intelligent, and also the breadwinner of the family, then there is a huge devastation. The children are orphaned, the old parents are indirectly orphaned, and the family suffers. Loss इतलो भयंकर असता. भयंकर असता. आणि हे जेन्ना स्पोरॅडिक जाता तेन्ना सुद्दां आमकां इतलो शॉक बसता. तर हे जर मास केला जालें जाल्यार कितलो शॉक बसतालो. पण तशेंच त्या दिसांनी जातालें जेन्ना हांव MBBS करतालो तेन्ना.